काँग्रेस समितीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेक म्हाज्या बरोबर आसा मांद्रे गटाध्यक्ष नारायणबाब रेडकार आनी सालिगांवचो गटाध्यक्ष अतुल नायक। आयच्या पत्रकार परिशदेचो विशय जावन आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट देर आये दुरुस्त आये। कालूच गोंयचो पिकी लायटीचो मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी तुमच्या सम्मुख एक बरी व्हडली पत्रकार परिशद घेतली। तेंच्या बरोबर पिकी लायटीचे बरे व्हडले इंजिनियर आसले आनी तेंच्यांनी आपणाच्या परीन लायटीच्या डिपार्टमेंटा बद्दल खूब कितें सांगपाचो अयशस्वी प्रयत्न केलो। आता सगळी पत्रकार परिशद जाता आसतना एक प्रामुख्यान विशय तेंच्यांनी मान्य केलो आनी मांडलो तो हो की तानमार प्रकल्प हो जाता अशें तेंकां दिश्टी पडना। ते जे उलयल्या तितून समजता आमकां की तानमार प्रकल्प जावंक शकना आनी तेका पर्यायी वेवस्था हे वेस्टर्न ग्रीड जो कोल्हापूरसून त्या वाठारांत वाया कोल्हापूर येवंक शकता अशें तो म्हणटा। पर्यायी वेवस्था आमचे कडेन तयार आसा, सगळी साधन सुविधा यंत्रणा आमची हांगा तयार आसा आनी वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान ही लायट कोलवाळ मेरेन येवंक शकता आनी जी यंत्रणा साधन सुविधा आमची कोलवाळ आसा थंयसून ती मुखार शेल्डे वीज केंद्रा पर्यंत पावंक शकता हें तेंच्यांनी काल मान्य केलां। आनी हें मान्य करता आसतना तेंच्यांनी आपणाच्या सरकाराक उक्ताडार हाडला। जर ह्या सरकाराक खबर आसली की तेंचे कडेन सगळे साधन सुविधा उपलब्ध आसा, पर्यायी वेवस्था जावंक शकता, तामनार प्रोजेक्टा वरवीं आमची झाडां झुडपां रानां वनां आमची जनावरां जीव जंतू हेंकां आमी वाटोवंक शकताले, हें जर हेंकां खबर आसली, पर्यायी वेवस्था आसली जाल्यार मागीर जबरदस्ती कित्याक? लोक तुमकां सांगता आमकां हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट नाका, जितूंतलो एक प्रकल्प हो तामनार प्रोजेक्ट। लोक तुमकां सांगता, मागणी करता, झगडटा, तुमी तुमचे तेच घेवन बसले आनी आयज हो पिकी लायटीचो मंत्री सांगता की आमचे कडेन पर्यायी वेवस्था आसा, तेच्या वरवीं आमची साधन सुविधा तयार आसा, तेच्या वरवीं लायट हाडपाचें काम आमी करतले। कित्याक गोंयांत दर वर्सा 100 मेगावॅट लायट लागता आनी ही वीज मुखावेल्या 3-4 वर्सांक आनीक वाडोवंक शकता, 300-400 मेगावॅटा पर्यंत वाडोवंक शकता। मागीर तुमचे कडेन ह्यो सगळ्यो साधन सुविधा जर तयार आसतना ही पर्यायी वेवस्था तुमी कित्याक आपणायली ना हो मोठो प्रश्न आसा। तुमकां सगळे गोंयकार सांगताले की आमची जंगलां आमची जनावरां आमची झाडां आमची पेडां आमचो सैम हो वाटयात, हो प्रोजेक्ट गोंयांत नाका। आनी आयज हो पिकी लायटीचो मंत्री हे मान्य करता आनी मानून घेता। आयज ताका कळ्ळां की तानमार प्रोजेक्ट जावंक शकना। कालच्या पत्रकार परिशदेंतल्यान उघड जालां की हो सरकार भारतीय जनता पार्टीचो सरकार सैम जंगली जनावरां जीव जंतू वनस्पती हे काबार करपाचो सरकार जावन आसा। नाजाल्यार तांकां येदी व्हडली हे तानमार प्रोजेक्ट हो इतलो चालीक इतलो तांकां जबरदस्तीन करपाची हांकां गरजूच नासली। येणाऱ्या जून म्हयन्यान ह्या देशांत इंडिया सरकार जातलें आनी इंडिया सरकार जाल्या उपरांत ह्या गोंयांत चालीक लायले हेंच्यांनी हे 3 प्रोजेक्ट 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे बंद जातले हें उतर काँग्रेस पार्टीन दिलां। हे बंद जातले त्याच बरोबर हो तानमार प्रोजेक्ट सुद्दां बंद जातलो। जे पर्यावरण आसा, जे दोंगरांनी आमचे जीव जंतू वनस्पती जनावरां आसा तेंचें रक्षण करपाची जबाबदारी, सैम राखपाची जबाबदारी काँग्रेस घेतली। आता कर्नाटक सरकाराचोय उल्लेख त्या मंत्र्यान केलो। कर्नाटक थंयसर काँग्रेस सरकार आसा
सो कर्नाटकांतल्या काँग्रेस सरकारान जे वन क्षेत्र आसा तें दुसरे कडेन वळोवपाक आक्षेप घेतलेलो आसा, परमिशन दिवंक ना, आनी जेका लागून हो तानमार प्रोजेक्ट थंय होल्डार पडला. आतां कर्नाटक काँग्रेस सरकारान हे अशें कित्याक पावल उबारलें की काँग्रेस सदांच जीव जंतू, सैम, पर्यावरण, सैमाची प्रणाली हे सगळें सुरक्षीत दवरपाक काम करता, आनी कर्नाटकच्या काँग्रेस सरकारान हो बरो वावर केल्लो आसा. काँग्रेस सदांच उदरगती बरोबर सैमाचें जे बॅलन्स आसा, संतुलन आसा, तें सांबाळपाचें काम करता. सदांच काँग्रेस पार्टीन सैम वाटावपाचें, लोकांचें आयकपाचें, लोकांचे फुडले पिळगी खातीर कितें बरें आनी कितें वायट हें चिंतपाचें काम सदांच काँग्रेस पार्टीन केल्लें आसा. तो दुसरे वाटेन भारतीय जनता पार्टीचें जें सरकार आसा तें उदरगतीच्या नांवार कमिशन आनी कमिशना खातीर ते सैम, पर्यावरण हेचो विनाश करपाचें काम आयज पासून तेंच्यांनी केल्लें आसा. खंयच्या सरकारचें एक विजन आसपाक जाय, सरकारचें एक मिशन आसपाक जाय, तें विजन आनी मिशन लोकां खातीर आसपाक जाय. पण भारतीय जनता पार्टीचें सरकार, खास करून गोंयचें सरकार, हें भारतीय जनता पार्टीचें गोंयांतलें सरकार, तेंचें मिशन टोटल कमिशन. आमी हें परत परत सांगता आनी परत परत आमी प्रूव केलां. जायतीं उदाहरणां आहा, आतां ज्वलंत उदाहरणां आसा, पण त्या विशयाचेर न वयता फक्त वीज आनी वीज खातें आनी पिकी पिकी लायटीचो मंत्री हेचेरूच आयची पत्रकार परिशद जावन आसा. हो प्रकल्प चालीक लावपाक हें सरकार अपयशी येयला. ह्या विशयाचेर पिकी पिकी लायटीचो मंत्री कांयच उलयलो ना. गोंय विधानसभेन पिकी पिकी लायटीच्या मंत्र्यान जी म्हायती दिल्या त्या प्रमाणे गोंयान एकूण 46.97 मेगा युनिट्स तयार जाता. 46.97 मेगा युनिट तयार जाता. हे वाडोवपाक प्रयत्न कित्याक जालो ना? सौर उर्जा निर्मिती प्रकल्प मार्गाक लावपाक हे सरकार अपयशी कित्याक थारले हेचेर मंत्री उलयलो ना. हो विशय खंय पावला तेचेर उलयलो ना. 1962 आयज मेरेन कोणीच लायटीच्या डिपार्टमेंटान जाय तसो वावर केलो ना हें उलयता. पण आयचे घडयेक जी उदरगत लायटीच्या मळार करपाक जाय, जे नवे इन्व्हेन्शन आतां जालां, सौर उर्जाक प्रोत्साहन दिवपाक जाय, तें प्रोत्साहन कित्याक दिलें ना ह्या विशयाचेर मंत्री कांयच उलयलो ना. हो मंत्री आयज बीजेपीचो ब्रँड एम्बेसेडर जाल्लो आसा. बीजेपीचो ब्रँड एम्बेसेडर, आमदार एमजीपीचो, पण ब्रँड एम्बेसेडर बीजेपीचो कित्याक? आपणाची खुर्ची वाटोवपा खातीर. असलो हो आपणाची खुर्ची वाटोवपा खातीर मंत्री जेणी सौर उर्जा खातीर कांयच केलो ना, आपणाची कमीपणां लिपोवपा खातीर हो आनीक कितें तरी उलत सोडटा. फाटल्या 5 वर्सांनी ह्या सरकारान कोट्यांनी रुपया, उप्पाट रुपया हेंच्यांनी खर्च केला. लायट बरी करपाक, नवी उपकरणां घेवपाक, जनरेटर घेवपाक आनी ट्रान्सफॉर्मर घेवपाक, इन्सुलेटर घेवपाक, कंडक्टर घेवपाक, फिडर घेवपाक, मेंटेनन्साच्या नांवार, बरी लायट दिवपाच्या नांवार हेंच्यांनी उप्पाट कोटींनी पयसो खर्च केला फाटल्या 5 वर्सांक. आनी तरी तो सांगता की सारकी लायट बरी जावपाक, बरी सेवा दिवपाक आनीक 2 वर्सां लागतलीं. फाटल्या 5 वर्सांक तुमी कोटींनी खर्च केलो. 120 कोटी न्हू, 1200 कोटी न्हू, तर फाटल्या 5 वर्सांक ह्या सरकारान लायट बरी करच्या खातीर, मेंटेनन्सा खातीर, ट्रान्सफॉर्मराचेर
कंडक्टराचेर, इन्सुलेटाचेर आदी उपकरणांचेर हेणी तब्बल 12,000 कोटी खर्च केल्यात. या 12,000 कोटींचो हिशोब कोण दितलो? 5 वर्सांक तुम्ही 12,000 कोटी मोडले. ह्या 12,000 कोटींनी ह्या मंत्र्यान सांगचे की हेणी कितें कितें केलें. खंय लायट बरी केली, कोणाक सुखी केलें, कोणाक अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय दिलो, कोणाक बरी सुविधा दिली. पयशे मोडीत आसात. 12,000 कोटी तुम्ही फाटल्या 5 वर्सांनी मोडले. 20 खात्यान कांयच सुदार जालो ना. आनी हो मंत्री सांगता की आपणाचें खातें हें वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट आसा. कित्या बद्दल रे बाबा? कितें बेस्ट आसा तुज्या डिपार्टमेंटान? सामान्य गरीब नागरिकांक कितें रिलीफ मेळटा? कोणाक शाश्वती आसा तुज्या लायटीची? तुजी उपकरणां कितली तेका स्टँडर्ड आसा? सगळो माल सब स्टँडर्ड. वचात थंय मिशन टोटल कमिशन. 12,000 कोटी 5 वर्सांक तुम्ही मोडले. आनी जनतेक कितें मेळ्ळें? कसली सुविधा, कसली सेवा मेळ्ळी? ह्या विशयाचेर कांयच उलयलो ना. आपणाक आनीक 2 वर्सां जाय. कितें करपाक 2 वर्सां जाय? कशी यंत्रणा, कशी तुम्ही सुदार करतले? आता जेन्ना 12,000 कोटी एक मंत्री एक डिपार्टमेंट खर्च करता तेन्ना तितून सुधारणा जावपाक जाय. 12,000 कोटी मोडूनय आमी पळयले फाटल्या 5 वर्सांक 55 गव्हर्मेंट सर्वंटांचो जीव गेलो. विजेचो धक्को लागून गव्हर्मेंट सर्वंटाचे 55 आमचे गोंयकार तरणाटे, आमचे भाव, तांकां मरण येयलें. 7 निष्पाप नागरीक विजेच्या धक्क्याक लागून तांकां मरण येयलें. 17 गोरवांक मरण येयलें. आमी एकदां सांगलेले ह्या मंत्र्याक की हिंदू आनी हिंदूवादी हिंदू करपी हो मंत्री, ताका एकदां सांगलेलें गायीक मरण येयलां, गायीक मरण येयलां, तुका कितें तरी करचें पडटलें. तूं मंत्री, तूं जबाबदार, रिजायन जा. जालो ना. उलटें सांगलें थंय कितें तरी जगलावणें मारलें आनी ती गाय मेली. आनी हे लायटीचे मंत्री आनी लायटीचे हे इंजिनियर कसलीच जबाबदारी घेवपाक तयार ना. मंत्री आनी इंजिनियर सांगता की हे सगळे जे मेल्या आमी जबाबदार ना. तो कोण मेला तोच जबाबदार. हे कसले खातें? वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट की मेल्या उपरांत तुमी जबाबदार ना? आमी सगळ्यो किट दिले म्हणटा, आमी सगळे किट दिले म्हणटा. आमी तो कसलो डिस्चार्ज रॉड दिलो म्हणटा, सेफ्टी शूज दिले म्हणटा, हेल्मेटां दिले म्हणटा. सगळे केन्ना दिल्यार बाबा? हे सगळें तुमी केन्ना दिलां? हो जो डिस्चार्ज रॉड आसा तो कितलीं वर्सां जालीं तुमी दिली हें सांगलें ना पत्रकारांक. हें तुमी गोंयकारांक सांगलें ना. हो डिस्चार्ज रॉड आनी सेफ्टी जे किट आसा ते केन्ना दिले, कितले दिले, कोणाक कोणाक दिले हें तुमी जनतेक सांगलें ना. सो आमी ह्या मंत्र्याक सांगूंक सोदता की 12,000 कोटी तूं जेन्ना खर्च करता तेन्ना तितून बरी लायट मेळोंक जाय आसली. तितून आमचे गोंयकार जे तुज्या डिपार्टमेंटान काम करता, जे 55 फाटल्या 5 वर्सांक मेले, 7 निष्पाप गोंयचे नागरीक मेले, 17 वयर गोरवां मेली. हे जबाबदार कोण? हे सगळे पयशे खर्च केल्या उपरांत सुद्दां मरता. हे सगळे कोटींनी रुपया खर्च केल्या उपरांत तुजी सगळी यंत्रणा, तुजे सगळे जे इलेक्ट्रिकल ते सामान जे खर्च करतात तुमी विक्री करतात ते बिगाडटा. मागीर तुमी करतात कितें? हो मोठो प्रश्न आमकां पडटा.
आमचो मंत्री थकबाकीचेर कांयच उलयलो ना. तुमी तांकां प्रश्न केलो की चोरी जाता, चोरी खंय खंय जाता, पूण तेणी स्पश्ट उत्तर दिलें ना. ह्या चोरी अंतर्गत एक विशय आसा थकबाकीचो. सो थकबाकीचेर 1400 कोटी 1400 कोटी थकबाकी आसा, वसुली करपाची आसा. आनी हे कोणाचे? हे जे घरगुती लायट वापरतात तेंचे न्हू. ही जी थकबाकी आसा ते औद्योगिक, व्यावसायिक आनी सरकारी ग्राहक जे आसा त्या आस्थापनांची ही थकबाकी आसा. ही थकबाकी केन्ना वसूल करतलो हें सांगलें ना. कालच्या पत्रकार परिशदेंत तेणी वेळापत्रक दिवंक जाय आसलें की आपूण अमक्या म्हयन्यान अमके पयशे आपूण वसूल करतलो, ह्या डिपार्टमेंटान इतले पयशे दिवपाचे आसा, ह्या वेवसायिकान आपणाक अमके पयशे येवपाचे आसा आनी ते आपूण ह्या म्हयन्यान, फुडल्या वर्सा आपूण ते वसूल करतलो. कांय सांगलें ना. गरीब सामान्य घरगुती वीज वापरतलो गोंयकार, तेचें बील जर 500 रुपया आसा आनी ते वेळार भरलें ना जाल्यार ताका नोटीस येता, तेची लायट कातरून उडयता. आनी 1400 कोटी थकबाकी जी आसा, हे मोठे धनाढ्य लोक, व्यापारी लोक, उद्योग धंदो करपी लोक, हेंकां मात कांयच नोटीस ना, तेंची लायट कापिना. सो आमी विचारूंक सोदता पिकी लायटीच्या मंत्र्याक की हेंकां ही वसुली केन्ना जातली, हेचें वेळापत्रक, एका टायम लायन आसतलो काय ना, काय तांकां माफ करतले. जशें तुमचे दिल्ली बॉस व्हडल्या उद्योग धंदो करपी लोकांक माफ करता, कर्ज माफ करता आनी शेतकाऱ्यांक लुटता, तशें गोंयानूय जातलें? कितें जातलें? हे 1400 कोटी तुमी थकबाकी वसूल करतले आनी केन्ना करतले, कितें कारवाय करतले, केन्ना कारवाय जातली, हे वेळापत्रक गोंयच्या जनते मुखार दवरपाचें आमी आव्हान करता. पुराय देशान बदल जावपाचो आसा आनी हेची जाण मंत्र्याक जाल्या. आनी त्याच खातीर हो लायटीचो मंत्री आयज भाशा करता पर्यायी वेवस्था. आनी पर्यायी वेवस्था वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान लायट हाडून कोलवाळे पर्यंत घेवन थंयसर साधन सुविधा आसा थंयसून शेल्डे वीज केंद्रा कडेन पावोवपाची ही पर्यायी वेवस्थाची भाशा करता. सो आमी मागणी करता ह्या सरकारा कडेन की तुज्या खात्यान चलपी भ्रश्टाचार, तुज्या खात्यान चलपी सब स्टँडर्ड जे सामान खरेदी जाता, तुज्या खात्यान जी आमच्या सामान्य जनतेचेर आनी तुज्या स्टाफांक मरपाची पाळी येता तेचेर उपाय येवजण कर. जे 12,000 कोटी खर्च जाल्या तेचो हिशोब जनतेक दी. 1400 कोटींचो वसुली केन्ना जातली ही गोंयच्या जनतेक सांग आनी ती वसुली करपाचें आश्वासन गोंयकारांक दी. आमी मागणी करता की गोंय सरकारान जो लायटीचो मंत्री आसा तेणी आपणाची जबाबदारी पार पाडची. वगीच 1962 नंतर कांयच जालें ना. 1962 नंतर तुज्याच MGPचें सरकार आसलें, तेंकांय तूं दोश दिता. तेच्या नंतर वावर करपी जितले वीज मंत्री आसले आयज तुज्याच सरकारान ते आसा. मातसो हिशोब कर, तेंची नांवां आठव कर. सो तूं एकंदरीत तुज्याच सरकाराक एक्सपोज तुवें केल्ले आसा. तेन्ना आमी 2 प्रामुख्यान मागण्यो आमी हांगा दवरता. एक म्हटल्यार तुमचे कडेन जेन्ना साधन सुविधा तयार आसा त्यो साधन सुविधा वापरून जे ऑल्टरनेट आसा तनमार विसरून वचा, थंयसर आमची झाडां पेडां जनावरांक सालवात तें बंद करा. आमची गोंयकारांची मागणी आसा. पर्यायी वेवस्था आसा ती चालीक लाया आनी सौर उर्जा प्रकल्प मार्गी लावपाक, मुखार हाडपाक, तेका चालना दिवपाक वावर करात. ह्या देशांत इंडिया सरकार येतलें आनी तानमार प्रोजेक्ट बरोबर इतर जे 2-3 एकंदर 3 लिनियर प्रोजेक्ट आसा ते कॅन्सल जातले आनी इंडिया सरकार येयल्या उपरांत पर्यायी वेवस्थेन ज्यो साधन सुविधा गोंयांत उपलब्ध आसा तितून वेवस्थीत लायट ही गोंयकारांक
मेळोवन दिवपाचें काम काँग्रेस पार्टी करतले. केंद्र सरकारान आनी गोंयचें सरकार हे 2027 पर्यंत आसा. केंद्र सरकार डायरेक्शन दितलो, केंद्र सरकार फायनान्स करतलो, पूण तें एग्जिक्यूट करपाचें काम कितें खंयसून करप, कितें कॅन्सल करप, कितें चालीक लावप, हें गोंयच्या सरकारचें काम. तेंच आमी ताका सांगता तें कर, नाजाल्यार आमी तें करून घेतलेच. पण तो एक विशय ना. सौर उर्जाचो प्रकल्प आसा. आमी आयज जाणा लायटीची बिलां खंय पावल्लीं आसा. ते सोलर पॅनल घातल्या उपरांत कितलें बिल कमी येता तेंच्यांनी घातलां तांकां खबर आसा. सो हें जर गोंयांत चालीक लायलें वचत थंय जाल्यार लायटीची बिलां कमी जातलीं. तूं सांगता, हो मंत्री सांगता जी आमकां इतली लायट लागता ती लायट कमी जातली. सो हें चालीक लावपाक जाय. 12,000 कोटी जे मोडल्या तेचो हिशोब दिवपाक जाय. 1,400 जी थकबाकी आसा तिचो विचार जावपाक जाय. ते आमचे तिजोरेन येवपाक जाय. अनेक विशय आसा. आमचे काम करपी लायनीचेर काम करपी लायनमॅन आसा, एसिस्टंट लायनमॅन आसा, तेंची सुरक्षताय आसा. हे आतां तेंच्यांनी काल पळयलें ते कशे झटकून उडयता, आमची जबाबदारी ना म्हणटा. ते सगळे किट दिले म्हणटा. तो रॉड दिला तो कसो सायकलीन घेवन वचपाचो काय हातीन घेवन येवपाचो काय व्हेकल जाय पडटलें. गांवांत जे लायनमॅन कामाक आसा तो रॉड जो आसा तो रॉड ते हातीन खानार मारून व्हरतले, आपणाचे सायकलीर बांदून व्हरतले काय तांकां जीप प्रोवायड करतले, हें तेंच्यांनी आजून स्पश्ट करूंक ना. किट दिला म्हणटा, 6 म्हयन्या पयलीं किट दिला. तेज्या पयलीं आमकां सगळी खबर आसली कितें तुज्या डिपार्टमेंटान चल्लां. तुजें वन ऑफ द बेस्ट डिपार्टमेंट म्हणून तूं स्वताक तुजी वाह करून जी घेतलाय ती एकदम चुकीची आसा. तितून खूब सुदार जावपाची गरज आसा.